A fire broke out at a restaurant cum spa in Kalangut on Thursday morning, causing significant damage. 8 spa rooms were gutted, though thankfully no injuries or casualties were reported. The blaze, suspected to have started due to an AC short circuit, was brought under control. The exact extent of the loss is yet to be assessed, said Fire Officer Damodar Pednekar. So आज सकाळी आमकां मॉर्निंग 8:15 एक कॉल आयले हेड ऑफिस आनी कलंगूट हॉटेलाक फायर जाला म्हणून सांगलो आमकां ताणें. सो आमी इमिजिएटली आमची पिल्यांची गाडी टर्न आउट केली आनी थंय वचून पळयत जाल्यार एक रेस्टॉरंट स्पा ताजो फर्स्ट फ्लोराचेर फायर आसलो. सो आमी इमिजिएटली आमी फायर फायटींग आमची उदक मारून पयलो कूल केलो आनी सायड बाय सायड आमचे BS सेट घालून 3 जाण मनीस म्हाजे एंट्री जाली भितर आनी वेंटिलेशनाक डोर सगळे ओपन केले. दरवाजा ताजे टोटल 8 रूम्स फायरान हे जाल्ले अशें शॉर्ट सर्कीट जाला अशें ओनर म्हणटाले. ताजे 8 रूम्स आनी धाकटे स्पा रूम ते फर्स्ट फ्लोराचेर कलंगूट. इंजर्ड अशें कांय जावना पूण फक्त तांचे लॉस जाला तो चडशे लॉस एस्टिमेट करूंक ना अजून ताणें ते इंटिमेट करता म्हटलां म्हाका ताणें अशें. मागीर आमी सायड बाय सायड कितें आमकां फायर एक मोठो व्हडलो दिसलो तो. सो आमी म्हापशेची गाडी नियर बाय आहा न्ही म्हणून ताका कॉल केले रिइन्फोर्समेंटाक आनी ताबडतोब ती गाडी आयली. मागीर तो फायर आसलो तो कंप्लीट आमी एक्सटिंग्वीश केलो. कोणाक कॅज्युअलिटी ना कोण इंजर्ड अशें कोण कांय जालें ना. पूण राती खंय धांक बंद करून गेल्ले ते एज पर ओनराक हांव स्पॉट पर्सनली स्पॉट विजीट करून आयलो. कित्याक हांव जेन्ना फायर जाला तेन्ना हांव परवरी एका झाडाच्या कॉलाक आसलो. सो म्हाका सुपेरियर ऑफिसरांसून इन्फॉर्मेशन आयलें. सो ताबडतोब थंय गेलो हांव आनी अशें इंजर्ड कोण जावना पूण लॉस जाला ताका. ताजे टोटल 8 रूम्स स्पाचे रूम ते धाकटे आनी आमच्या भुरग्यांनी ताजी वॉयल आसली वयर ताका फायर बीन जाल्लो जाल्यार मेजर घडटले आसले. ती वॉयल सेपरेट करून सकयल फर्स्ट फ्लोराचेर हाडून सेफ करून दवरल्या. इन्सिडेंट कितल्या वखत जालो? 8:15 आयज मॉर्निंग सकाळी. हय. सो आमी 8:20 8:25 सुमार थंय पावले आनी तो फायर मातसो दुंगोर आनी हे न्ही ती AC पॅक आसली वयर तो दुंगोर चड जालो. तातूंतल्यान सगळे वेंटिलेशनाक हें करून पयलीं उदक मारलें वेंटिलेशनाक मागीर ओपन करून मागीर BS सेट घालून भितर फायर फायटींग चालू केली. कित्याक स्मोकान कांय दिश्टी पडनासलें. मागीर वेंटिलेशन जावन क्लियर जावन म्हणून मातशें ओपन आनी आतां हांव गेल्लो पळय लेटस्ट तेन्ना तितून मातसो उदक कसो मारतालो. सो ताका हें करूं नाका म्हणलें मातसो कूल जावनी म्हटलं. मागीर तो आतां क्लियर करतलो असो. प्रायमरी रिजन कितें आहा? रिजन अशें तेजे एसीक फायर जालो म्हणटा AC शॉर्ट जालें म्हणटा. आतां रिजन कालच्यान कंटिन्यू पावस पडलेलो आहा न्हू चालू ताका लागून जावंक शकता. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.